केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान हालीच जाहीर केल्ल्या आंकड्या प्रमाण गोयातल्या 9वी आणि 10वी वर्गातल्या चल्यांचे शाळा सोडपाचे प्रमाण चलिया परस दुपटीन आशिल्ल्याचे केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान केल्ल्या सर्वेतल्यान मुखार आयला। हाचेर गोयच्या शिक्षण तज्ञांनी आपली मतां उक्तायल्यात, आयकयात। आयजूच टायम्स ऑफ इंडियाचेर जो एक न्यूज येयल्लो आसा की ड्रॉपआउट रेट गोंयचे आणि एकूण भारताचे हे चल्या मदीं जी रेट जर पळयली जाल्यार ती तशी समान आसा। म्हणजे नॅशनल लेवलचेर जे ड्रॉपआउट रेट आसा बॉयजांची ती तितलीच गोंयांनी ती रेट आसा। खूप चिंताजनक गोष्ट आसा। पण हेजी दोन तीन कारणां जर आमी जर पळयलीं जाल्यार एक कारण जें दिसता की 8वी पर्यंत सगळे भुरगे पास अंडर चायल्ड राईट टू एज्युकेशन ह्या धर्तेचेर जे 8वी पर्यंत पास करप भुरग्यांक जेणे करून तांकां अभ्यास करपाची संवयच कमी लागता आणि मागीर 9वेक फेल जावप 10वेक फेल जावप हो प्रकार जाता। हे एक कारण तेजें दिसता म्हाका। दुसरें कारण अशें आसा की बरेचशे फॅमिली अश्यो आसा की तेंचे फस्ट जनरेशन आतां शिकता आणि फस्ट जनरेशन शिकल्या कारणान शिकपाचो माहोल जो आसा त्या घरांनी त्या फॅमिलींनी हो ना आणि त्यामुळे बरेचशे ड्रॉपआउट्स जाता 10वी नंतर। तिसरें कारण आणि हे महत्वाचे कारण असे दिसता म्हाका 12% जी रेट म्हटलेली आसा ड्रॉपआउटांची तितूंतल्यान बरेच टक्के हे मायग्रंट फॅमिलीज ज्यो आसा तेंचे आसतले कारण तेंचे कडेन आधार कार्ड गोंयचे आसता त्यामुळे ते कन्सिडर करता आसतना गोंयचे केले आसतले। पण बरेचशे आमी जेन्ना पळयता तेन्ना 10वी नंतर कोण ड्रॉपआउट जाता 9वी नंतर कोण ड्रॉपआउट जाताले हे मायग्रंटाचे भुरगे जे आसा ते ड्रॉपआउट जाता। कोणीय आसूं तो पण ड्रॉपआउट जावप ही चिंतेची गोष्ट आसा। मोर दॅन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट क्वालिटी एज्युकेशनल डेवलपमेंट हे जे आसा तेणी तेजेर आमचे लक्ष आसपाक जाय। आतां नवीन जी एज्युकेशन पॉलिसी येयल्ली आसा तेज्या अंतर्गत खूब बदल जाल्ले आसा आनी तितूंच्यान म्हाका दिसता हे ड्रॉपआउट रेट्स जे आसा ते कमी जावपाक मदत जावंक शकता जर ती नवीन एज्युकेशन पॉलिसी व्यवस्थितपणे जशी मांडल्या तशी इम्प्लिमेंट जाली जाल्यार। गोंयच्या शाळांतल्यान 9वे 10वेक जीं भुरगीं शाळा सोडटात तातूंत चल्या भुरग्यांचें प्रमाण चलयांच्या मनांत दुपेटी परस चड आसा। आतां हो प्रस्न शाळांचो हो प्रस्न शिक्षण खात्याचो पूण मुळांत इतलीं भुरगीं आनी इतले चले शाळा सोडटात हें आमकां सांगलें कोणें? केंद्रीय शिक्षण मंत्रालय। कारण केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान प्रत्येक शाळेक एक विशिश्ट असो वळखीचो नंबर दिला ID दिला आनी ताजेर सगळी म्हायती घालची पडटा। आतां ते म्हायती प्रमाण तांणी 21-22 ह्या वर्सा खातीर ही परिस्थिती सांगल्या। आतां म्हज्या पळयात 2022 गोंय बोर्डाचो 10वेचो रिजल्ट 93% लागलोलो 92.75% आनी जाल्यारूय बी तो एक रिजल्टाचो विक्रम बोर्डाचो आनी हो भुरगीं गळटी जावपाचो विक्रम हे दोनूय विक्रम गोंयान केले। आतां ह्याचे बाबतींत केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान सांगलें गोंयचें शिक्षण खातें उलयताय तर तें उलयत ना। म्हणटकच अशें जाता कित्याक? ह्याचो अभ्यास करप कोणी? आमचे कडेन शिक्षण खात्याची रचणूक आसा, ADI म्हणून आसा, मागीर आमचे कडेन झोनल ऑफीस म्हणून आसा आनी मागीर एक एकॅडमिक्सचो डेप्युटी डायरेक्टर म्हणून आसा आनी हे सगळे लोक ह्यांचो हो प्रश्न न्ही। बरें, शाळांचो विचार केल्यार शाळा समूह म्हणून आसा, मागीर एक सुपर स्कूल कॉम्प्लेक्स म्हणून आसा, मागीर एक तालुका स्कूल कॉम्प्लेक्स कमिटी म्हणून आसा, डिस्ट्रिक्ट म्हणून आसा, राज्याची म्हणून आसा, तांचो प्रश्न हो न्ही। पालक शिक्षक संघ आसा, शाळांच्यो शाळा वेवस्थापन समित्यो आसा, ह्या सगळ्यांत भितर पालक आसा। हांकां कोणाक तरी आपले शाळे खातीर किंवां आपल्या गांवा खातीर बाबा हो प्रश्न अशें दिसताय तर ते विचार करताय तर शिक्षण खात्यान तशे तरेची रचणूक आनी तशे तरेची वेवस्था मांडणी केल्याय तर
हे कांयच जायना. म्हणटकच प्रश्न असो की एके वटेन शाळांनी इतले बरे रिजल्ट लागतात, बोर्डाचो इतलो बरो रिजल्ट लागता, शाळे खातीर पॅरा टिचर आसात, स्पेशल टिचर आसात, मागीर काउन्सिलर आसात, आनी इतलेंय करून ह्या भुरग्यांचे प्रश्न सुटनात. म्हजे अशी आमचे कडेन रेमेडियल टिचींग घेतात, कित्याक कॉलम भरपा खातीर. रेमेडी कित्याची तेंच खबर नासता, कारण भुरग्याचो प्रत्येक भुरग्याचो प्रश्न कितें हें सोदून काडिनासतना जर तुमी रेमेडी घेतली जाल्यार ती कसली रेमेडी जातली. म्हणटकच आमकां अभ्यास करपाची संवय ना, आमकां रचणूक आसा ती जाग्यार दवरपाची संवय ना.